आमचो इंडिया अलायन्साचो कॅन्डिडेट कॅप्टन बिर्यातो, काँग्रेस पार्टीचो गोवा प्रदेश काँग्रेस प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर, एनसीपीचो बाब जुझे फिलीप, माचयेर बशिल्ले सगळे मानेस्त भावांनो आनी भयणांनो, वास्कोकारांक हे इलेसांवाचें कितलें पडलां ते म्हाका मातसो डावट आहा. अशे लोक मदीं बिदीं वतात पळय ते सारके न्ही, सारके बरी चिन्ना न्ही. हांव 54 इयर्स म्हळ्यार 54 वर्सांचो आनी म्हाका दिसता हे म्हजे जिविताचें लास्ट इलेक्शन. कळ्ळें तुमकां न्ही, म्हळ्यार हांव फाल्यां मरपाचो ना, पूण जिविताचें म्हाका दिसता हें लास्ट खरें इलेक्शन. खरें इलेक्शन म्हळ्यार कितें, जंय सारकें इलेक्शन जातलें फ्री एंड फेअर. हें लास्ट इलेक्शन. हाजे फुडें इलेक्शनां अशीं जातली की पुतिनाक 90% वोट पडले, एकूच पार्टी आयली, तो कोण किंग ऑन यून म्हूण आहा तो नॉर्थ कोरियेक, ताका 97% वोट पडटा, सगळीं मतांच ताका. अशीं फुडें इलेक्शनां जावपाचीं आहा. आनी हाजे संकेत आज मुखेलमंत्र्यान दिल्ले आहा. ताणें कितें म्हणलां की कॅप्टन बिर्यातो काडून भितर घालचो म्हणून. म्हळ्यार तूं इलेक्शन पडटा, तुजो उमेदवार पडटा आनी तूं ओपोजिशनाक काडून भितर उडयता. तुजे बापायचे बेस हें आतां जाय तें करपाची, घटना ना, कांय ना, लोकशाही ना, कांय ना. अशे परिस्थितीन वास्कोकार उठून कशे वतात ते म्हाका प्रश्न पडटा. हे फिलीप तूं मातशें चिंतूंक जाय, तुमचें हांगा सारकें ना. हें इलेक्शन एक काँग्रेस पार्टीचें वो गोवा फॉरवर्डाचें वो जुझे फिलिपाचें न्ही. हें इलेक्शन इंडियेचें. इंडिया राखपा खातीर, आमची लोकशाय राखपा खातीर, आमची घटना राखपा खातीर आमी एक जाल्ले आहा. आमी कितें कॅप्टन बिर्यातोचे मोगान येवंक ना. आमी जिते व्हरूंक जाय, फुडलें इलेक्शन जावंक जाय म्हणून आमी हांगा आयिल्ले आहा. आमी कोणाचे एकमेकाचे आमी खरे तकले फोडटात, ना जाल्यार. पूण आतां एक कित्याक जाल्या, आतां एक इतल्याच खातीर जाल्या कित्याक हाजे फुडें लोकशाय उरतली, घटना उरतली काय ना. काय बाबा राहुल गांधी बी सगळो बरो आहा. हांगा पयलीं तुमी हांगचें चिंतात, वास्कोकारांचें चिंतात. आनी फाल्यां प्रधानमंत्री हांगा येवपाचो आहा. प्रधानमंत्री आतां आमकां ते रस्त्यार आडोवन दवरले कितले अर्दवर रिहर्सल चलता म्हणून. आतां ही रिहर्सल चलता, लोकांक त्रास जाता, आतां कांय पडूंक ना. खंय वता थंय 100 मिटराचेर एक होल्डिंग आहा. सगळे होल्डिंगाचेर अबकी बार 400 पार. सारकें म्हळ्यार जिखलें. तूं टीव्ही ऑन केलो कॅम्पेन बीजेपीची, सोशल मिडियाचेर गेलो कॅम्पेन बीजेपीची, पेपर वाचलो कॅम्पेन बीजेपीची, सगळे तांणी घेतिल्ले आहा. अशे हातून खूब जाणांक तरणाट्यांक दिसपाक लागला इतले पयशे जर तुमी एडवर्टिजमेंटाचेर मोडटात जाल्यार डिव्हलपमेंटाक आनी पयशे खंयचे उरले. हो संकल्प आमोणकार तुमचो फुटून गेलो. कितें म्हणून सांगून गेलो, आपलो मतदारसंघ डिव्हलप करपा खातीर आपूण फुटला म्हणून. अरे डिव्हलपमेंट करपाक पयशे आहा खंयचे तुमचे, पयशे सगळे सोंपले एडवर्टिजमेंटूच घालपाक. चॅक करा, आमी एक प्रश्न घालो गेले खेपे, कितली लिगल होल्डिंगां गोंयांत आसात काय म्हणून. होल्डिंगां व्हडलीं होल्डिंगां लायतात ती रस्त्यार, आनी कितली होल्डिंगां गोंयचो सरकार घेता काय म्हणून. 60% होल्डिंगां जी आसा गोंयांत, ही होल्डिंगां कॉन्ट्रॅक्टाचेर सरकारान घेतल्या. आमी भुरगेपणान कितें पळयताले, अमूल बटर, नाजाल्यार कसले ओनिडा टीव्ही, नाजाल्यार सुझुकी मोटरसायकल, त्यो बी कांय ना आतां. आतां प्रमोद सावंत नाजाल्यार आनी कोण, हांचीच तोंडां पळोवपाचीं आमी. आनी ती आतां तोंडाक गेल्या आनी आतां आयल्या प्रधानमंत्रीचें तोंड. तेंच पळोवप, लोकांनी पळयता ते फकत एकूच तोंड दिसपाक जाय. ही आमची लोकशाय, नवी तरेची लोकशाय. ही आनी एक गरमेन, हे समर म्हयनो, हीट ऑफ द समर, आनीक हेट ऑफ द इलेक्शन. इलेक्शन म्हणजे हेट्रेडाचेर चलताय. तातूंत तुमचे सड्यार उदक मेळना. हांवें पयर पेपरार वाचलां की सडा म्हणटा टेल एंड म्हणून, थंय उदक मेळना. ही आज सत्य परिस्थिती आहा. कसलें विकसीत हें, कितें विकसीत. कोळसो म्हणटा तो 2.2 मिलियन टन आशिल्लो 2002 तो 2020 जेन्ना गोंयांत कोळसो नाका म्हणून एजिटेशन आयलें तेन्ना 7.5 मिलियन टन जालो. आमी असेंब्लीन रेज केलो, मुखेलमंत्र्यान थंय सांगलें ना हाजे वयर आनी आमी वाडोवचें ना म्हणून. इलेक्शन जिखले, आज 15 मिलियन टन जाल्लो आहा. आनी फुडलें इलेक्शन जातकच 2030 तांचे टार्गेट आहा
51 मिलियन टन्स आणि हे 51 मिलियन टन्स जर झाले जाल्यार एक दुयेंस आसा. दुयेंसाक ते म्हणटा एन्थ्रालोसिस. एन्थ्रालोसिस म्हळ्यार कितें, खंय लंगान कोळसो उरून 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 कार्बन डेपॉझिट जावन तुका पुलमावाचें दुयेंस जाता, तुज्या लंग्साचें दुयेंस जाता आनी तूं मरता. सो बीजेपी जितली निवडून येतली तितले वास्कोकारांचे पुलमा उपराक जातले, तुमी मरतले, बीजेपी वयर वतली आनी आमदार पयशे खातले. हें कॅल्क्युलेशन तुमचे पोर्ट टावनाचें. संकल्प आमोणकार गेलो, कित्या खातीर गेलो, कितलो ताचो रोल आहा कोळशाक, तो कोळसो ओपोज करपाक आशिल्लो. आज कितें आहा, आज कोळसो तो वाडोवन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे टार्गेट आहा की 51 मिलियन टन. आतां 15 आहा, 15नूच वास्कोकार चड मेले कोविडाच्या टायमार. तो जर 51 जाले जाल्यार कितें जातलें न्ही तुमी चिंतात. म्हणटकर हाजेर अशें दिसता की हे विकसीत भारत म्हणटा तें फक्त एक कंपनीक तो युरीन सांगला ते भशेन एक कंपनीक वयर काडपाचें सगळें रॅकेट, आनी हे एक कंपनीक वयर काडटना ते पयशे खायत रावतात. दाबोली एअरपोर्ट म्हणटा तो गोमती दाबून दाबोली एअरपोर्ट बंद उडयता. मोवीन थंय इंट्रस्ट घेता, भांगर आशिल्लो आसा म्हणसर इंट्रस्ट घेता. ताजे फुडें मोविनाकूय ते एअरपोर्टाचें पडूंक ना, कित्याक एअरपोर्ट तो बंद पडपाचोच आहा. एक इंजीन ऑफ ग्रोथ म्हणून हे तालुक्यात आशिल्ले दाबोली एअरपोर्ट, हो एअरपोर्ट बंद पडपाचो आहा आनी वास्कोकार आतां चलत वतात. तुमचें पोट भरपाक तुमी पातीशेर जातले, ही तुमची परिस्थिती जावपाची आहा. आनी तुमकां हे इलेक्शनान इंट्रस्ट कित्याक ना हें म्हाका कळना. सगळ्यो फ्लायटी डायवर्ट जातात. तुमचे सगळे आमदार जे आहा बीजेपीचे ते कांयच उलयना ताजेर, ते आमी असेंब्लीन थंय बोवाळ करतात. सो हाजेर अशें दिसता की बेजिकली अशें जाला की आतां उरता तो पोर्ट. पोर्टान कितें हँडलिंग जाता, कार्गो आहा, मागीर तुमचे क्रूज लायनर आसात. आनी आतां हांवें आयकलां की बॉक्सायट जें हें जातालें ट्रान्सपोर्ट जातालें तें पसून बंद जाल्लें आहा. कित्याक ते म्हणटात की टायम्स ऑफ इंडिया 13 फेब्रुवारी 2024 म्हणला की बीजेपीचो एकलो आमदार धमक्यो दिता, आर्म ट्विस्टिंग करता, पयशे कलेक्ट करता, म्हणून ते बॉक्सायट ट्रान्सपोर्टेशन बंद जाल्लें आहा. आनी पेपर तुमी फाल्यांचो टायम्स ऑफ इंडिया वाचात, फाल्यांचो एक व्हडलें स्कॅम येवपाचें आहा जातून ह्या आमदाराचो रोल पोर्ट बंद उडोवपाक आनी पोर्टान सारकी लिगल एक्टिविटी बंद जावपाक फक्त हफ्तेबाजी खातीर कशें बंद जाता हें पेपर एक्सपोज करपाचें आहा. हें अशें सगळें जातना विकसीत भारत कशें जातलें हें तुमी चिंतपाची गरज आहा. आनी हातूंत मदीं कावन्सिलर म्युनिसिपालिटीचे बीजेपीचे कावन्सिलर आनी 4 मार्चाक स्टेटमेंट काडलो की आमच्या नांवान आमचो आमदार म्हणल्यार संकल्प आमोणकार पयशे कलेक्ट करता म्हणून हो तांणी स्टेटमेंट काडलो. हो वास्कोकारांनी तकलेन धरून घ्या, आमकां फुडें दवरता आनी पयशे कलेक्ट करता हें हांवें पेपरार वाचलां. आनी हे कावन्सिलरूय बी बीजेपीचे. आतां खंयचे तोंडान तुमचे बरें येतात मतां मागपाक आनी खंयचे तोंडान तुमी तांकां मतां दितात. इल्ली लज तरी दवरा म्हण तुमी की बाबा आमच्या नांवान ताणें पयशे घेतले, तो पयशे घेवन तो गेलो. तुमकां मेळटा कितें? तुमकां कितें दवरला ताणी? नोकऱ्यो मेळटा, घरां मेळटा, बरी सगळ्या कडेन घरां आहा, सगळ्या तेरे पास घर है, सरकार ने दिया है. एक उधर है प्राइम मिनिस्टर आवास योजना करके, उसमें 4000 एप्लीकेशन है, बहुत वास्को के है. अभी गवर्नमेंट क्या बोलता है कि हमारे पास जमीन नहीं है. जी सुडा म्हणटी एजन्सीन ते करपाचें आसता. प्रायम मिनिस्टराची योजना, प्रायम मिनिस्टर आवास योजना म्हणून सरकारान सांगला ना आमचे कडेन जमीन ना. अरे जमीन जुवारीची जमीन आशिल्ली, ही जमीन 50 लाख स्क्वेअर मीटर, ती 20 पैशान भाऊसाहेब बांदोडकरान बिल्लाक दिली इंडस्ट्री घालपाक. ही जमीन काडून आनी प्रायव्हेट बिल्डरांक दिली आनी 15,000 रुपयान स्क्वेअर मीटर वता. शिल्पाचो फ्रेंडाचे अपटाऊन म्हणून आयला, तुजो फ्रेंड तो हांव नको, सगळ्यांचो फ्रेंड तो बिल्डर. हे बिल्डरांच्या नांवान अपटाऊन म्हणून आयला, हांवें आतांच पळयलां. आनी ताचे सायडीन प्रधानमंत्र्याची मिटींग जावपाची आहा. तर ही जमीन जी गोर गरीब जनतेक दिवंक जाताली ते जमनीचेर आनी पयशे गेले आनी इतले पयशे गेले की म्हाका रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सांगले 50,000 कोटीचे स्कॅम म्हणून. आज गोंयचे डेट आहा, गोंयचे कर्ज आहा 36,000 कोटी. हे तर एक जुवारीची जमीन तांणी मॉनिटायज केल्ली जाल्यार गोंय आज
कर्ज माफी जावपाची गोंयाक आमच्या भुरग्यांचेर बर्डन आसपाचो न्ही, ही आज परिस्थिती आहा. पूण आनी सगळ्यांनी एक जावन पयशे खाले. हातून पयलीं आमकां विश्वजितान सांगलें आपूण एक्शन घेता. ताणें सांगलें साळगांवकाराचे चलयेन सांगलां म्हणून की इंडस्ट्रियल जमीन इतली जर आसा जाल्यार ही इंडस्ट्रियल जमीन इंडस्ट्रीक दिवची म्हणून, ऑक्शन करची म्हणून. हें म्हाका ताणें सांगिल्लें आहा. TCP बोर्डाचेर हें जालां म्हणून आनी ताचेर मिनिटेड आहा. म्हजे कडेन RTI हें आसा, पुरावे आहा की ताणें हो स्टेटमेंट काडला म्हणून. पूण कितें जालें, ते स्वाती साळगांवकार म्हणून ताणें हें क्वेश्चन घालो की इतली जर जमीन तुमचे कडेन आहा ती जमीन काडून इंडस्ट्रीक दिवची म्हणून, कित्याक इंडस्ट्री वाडोवपाक जमीन ना. पूण ती ना, ती आनी प्रायवेट बिल्डराक दिवन पयशे खाले आनी वास्कोकार सुशेगाद आहा. ही जमीन तुमकां दिवंक जाताली, प्रायम मिनिस्टर आवास योजना म्हणून करूंक जाताली आनी हांकां लज ना. आनी त्याच जाग्यार म्हणून प्रायम मिनिस्टराची मिटींग घेतल्या. जंय तो बावडो एकलो सोशल वर्करान कंप्लेन दिल्ली, प्रायम मिनिस्टर ऑफिसांनी कंप्लेन एक्सेप्ट जाल्ली, विजिलन्साची इन्क्वायरी चालू आहा, हाजेर रिप्लाय ते दिनात आनी थंय प्रायम मिनिस्टराक व्हरतात आनी मिटींग घेतात. प्रायम मिनिस्टराची चूक ना, ताका खबर आसची ना खंयची जमीन आनी कितें म्हणटी. तो आयला हांगा आपले वोट जिखपाक. म्हणून हें करतना प्रायम मिनिस्टराचें नांव पसून हे कशें काबार करतात हें आमी पळोवपाची गरज आहा. थंय एक प्रोजेक्ट येता, प्रोजेक्टाचें नांव प्रोविडंट म्हणटा तें, अडोरा द गोवा म्हणून. हो प्रोजेक्टान 12,000 लोक रावपाचे आहा. पूर्ण गोंयची 4% इलेक्ट्रिसिटी एक प्रोजेक्टान वचपाची आहा आनी 12,000 नवे लोक दाबोळी रावपाचे आहा. ते कोण मोविनाचे सोयरे? कोण ते कोण न्ही, ते सगळे भायले दिल्लीवाले, ते वास्कोकार न्ही, तांकां परवडपाची न्ही. हे सगळें तुमकां लागता, गोर गरीब वास्कोकारांक हें लागता. म्हणून असो गोर गरीब मनीस जो समजूंक शकता असो आमी उमेदवार केल्लो आहा. आनी हें जर तुमी सगळें एलाव केलें जाल्यार म्हाका एक अशें दिसता की वास्कोकारांक फुडार ना, आमचे गोंयाक फुडार ना, आमचे देशाक फुडार ना. आनी देश बचाव BJP हटाव जर तुमी करना जाल्यार तुमकांय फुडार ना. हें तुमचें लास्ट इलेक्शन, म्हजेंय लास्ट इलेक्शन. आनी हें जर गोंयची व्हडली एक हुशार जनता जर फुडें सरना हें करपाक आनी फुडें सरना आपूण एक लीड घेवन दाखोवपाक की बाबा आमी कितें तरी करूंक सोदतात, आमी एक बदल हाडूंक सोदतात म्हणून हें जर तुमी करूंक सोदना जाल्यार तुमकां फुडार ना, तुमकां लोकशाही मेळची ना. तुमी गुलाम कशें जगचें पडटलें. ही गुलामगिरी जर तुमकां नाका जाल्यार तुमी बाब विर्यातोक, कॅप्टन विर्यातोक वोट करात आनी भोवमतान ताका निवडून हाडात. ताका जर निवडून हाडलो आनी तो जर तुमचें आयकना, तो जर जुवारीच्या अगेन्स्ट झगडना, तो जर पयशाच्या अगेन्स्ट झगडना जाल्यार ताका परतो घोडय म्हणून सांगपाकूय आमी आसतले नेक्स्ट टायम. ताजे पयलीं तरी ताका चान्स दिया. देव बरें. टाइम्स डिजिटलला लाईक करा, सबस्क्राईब करा, शेअर करा आणि बेल आयकॉन दाबायला विसरू नका. पाहत रहा टाइम्स डिजिटल.